शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल। हांव आतां परतो एकदां दिश्टीकाराच्या घरा कडेन येयलेलो आहा। काल हांगासर व्हिडियो केलेलो हांगासर एक की हो जो रोड आहा तो व्हांवन गेला म्हणून आनी हांगासर एक खळी जाल्या तयार म्हणून। सगळीं पायपां बियपां सगळीं दिसतालीं, तशेंच केबल दिसताले आनी सामको डेंजरस जाला म्हणून एक व्हिडियो केलेलो। ते आतां PWDन काम हातीन घेतला। हे पळय दिसता तुमकां, PWD काम हातीन घेतला आनी ते आतां गुणे खडी घालून आतां कसले आतां कोल्ड डामर म्हणटा ते आतां इताले ताका आमी कोल्ड डामर घालता खंय ते तेजी खडी मिक्स करून बारीक। आतां पळोवंक जाय ते कितले म्हयने उरता ते चड कितें तें केलें ताका लागून हांव म्हणटा एक बरें काम केलें टेम्पररी। मागीर फुडें तुमी एक बरो हॉट मिक्स रोड करा, हो एक 10 वर्सां उरता तो हो, नाल्यार भोंवन तेंच जातलें। आनी हो जो रोड आहा वन वे रोड हो, ट्रॅफिक पुलिसांकूय हांव रिक्वेस्ट करता की हांगा एक पुलीस दवरा आनी अशे जे येतात कित्याक अशे लोक येतात नो एंट्रीन तांकां एक बरी फायन घाला कित्याक हांगा अशें जाता रोड नेरो रोड वरसून जेन्ना येता तेन्ना हांगासर मागीर शिरकातात आनी एक्सिडंट जातात। तें एक काम करा आनी फुडें हो रोड हॉट मिक्स करपाची आमची मागणी आहा। कित्याक हो सदांच रोड आमकां असोच मेळटा। 6 म्हयन्या पयलीं व्हिडियो केलेलो। तशेंच आनी एक बरें काम केलें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान की हांगासर काल राती लायट घातली, हांगा अख्खो काळोख पडटालो, एक लायट घातल्या ताका लागून फूल हांगा उजवाड पडटा। राती पळयला हांगासर हांवें तें एक बरें काम केलां। आतां दुसरें मुन्सिपालिटी कडेन मागता ही जी आतां झाडां वाडल्यात सायडीनी, ही ग्रास वाडलेली आहा, झाडां वाडलेली आहा, ती मातशी क्लीन करा, तें मशीन लायात तुमी हांगा। आनी तशेंच हांगासर पळय हें आतां जीं भुरगीं वयतात ही आतां शॉर्टकट आतां स्टेप्स आहा आनी तें रेलींग आहा, हेचें रेलींग डेंजरस जाल्लेलें आहा। काम केलें ताका पायपां घातलीं नेवी म्हणल्याचें पुल्ल्यात जमनीन पुल्ल्यात ताका कॉन्क्रीट घालूंक ना, तें सगळें हलता ताकाय कॉन्क्रीट घाला। तशीच हें ट्रीम करा। तशेंच दुसरें मेन आहा हांगासर ब्लिचींग पावडर घालून बरें साफ करपाचें, नाल्यार तेजो कांय उपयोग ना पावसान। कित्याक पावस जर चालू जायत जाल्यार लोक वरसून सकयल पडटले, चलता जाल्यार सकयल पडटा, इतले स्लिपरी जाता हयसर। पावस पडलो काय दाखयतले कित्याक सगळीं जाल्लेलें आहा। हे पळय दिसता पळय हांगा जाल्लेलें आहा पळय, उदीक तेजेर पडत न्हू, पांय दवरता थंय पडोंक शकता। तें एक काम करा। हें मातशें हयचो व्हिडियो हांवें घातला आयज, हें जे ग्रास कापपाची ब्लिचींग पावडर घालपाचो आनी हें फिक्स करपाचें आनी हाका एक पेंट करा। हें जें आतां रेलींग आहा ताका पेंट मारा, बरो दाखयता, बरें उरतलें तें। ती आतां नेवी घातल्या थंयसरूय पेंट ना, तशीच डायरेक्ट घातलेली आहा ती, रोखडीच कलमेतली। पेंट बरो मारा आनी बरें मातशें करा, हांगासर फातरी घाला आनी हें जें आतां वाडलेलें आहा तें ग्रास काडा दाखयता। आनी हें एक काम बरें केलां PWDन, परतें एकदां म्हणटा हांव की टेम्पररी कितें तर केलां। तशें हांगासर मदीं एक खड्डो आहा, टेम्पररी हांगासर थोडें घालपाचें हें कोल्ड डामर आनी ती खडी मिक्स केल्या ती, तें एक मागता हांव। पळय आतां गाडयो कश्यो येतात त्यो हांगासून आतां कितले डेंजरस आहा। ते वयर तो रोड उंच जाला आनी हो रोड सकयल जाला, ताका लागून फाटले व्हील सुद्दां वयर पावता। We thank Shekhar Naik for highlighting the road at the side with the PWD and have Amardan taken. We appreciate as a citizen of Mapsa that the work has been done overnight. थँक्यू बेंजामीन। तशेंच हांव सांगूंक सोदतां की ही जी फुटपाथ बांदलेली आहा मंजुनाथ हॉटेलाच्या फुडल्यान दोना सायडीनी, ही फुटपाथीचें मेन काम आहा। लोकांक चलपाक लागून फुटपाथ बांदल्या म्हणल्यार हांगा कितें जाला, हांगा गाडयो पार्क करतात। कालूय हांवें दाखयला, आतांय थंयसर गाडयो आहा पळय कश्यो गाडयो आहा त्यो लोकांक मेन रोडार येवचें पडटा। हो रोड इतलो डेंजरस आहा ताका लागून ह्यो फुटपाथी बांदलेल्यो आहात। म्हणजे ह्यो फुटपाथ यूज करता सद्या पार्किंग करपाक, तेजेर लक्ष दिवंक जाय ट्रॅफिक पुलिसांनी। कालूय हांवें सांगलां ट्रॅफिक पुलिसांनी लक्ष दिवंक जाय हेजेर। आतां पळय गेल्यार सकयल फाटल्यान म्हाज्या फाटल्यान तशेंच फुटपाथ बांदलेले आहा, थंयसरूय पयशे सेंट एंटनी अपार्टमेंट सगळे गाडयो पार्क केल्ले आसतात। आतां हांगा पयशे दोनाय सायडीनी गाडयो पार्क केलेले आहात, तेजेर मातशें ट्रॅफिक डिपार्टमेंटान कितें तर करूंक जाय हांगासर। पळय आतां एक गाडी दिसता हांगासर, मागीर आनीक मातशी रावतली, कांय फायदो ना फुटपाथ बांदून। लोकांनी खंय चलपाचें? हांगा म्हापशान खूब कडेन फुटपाथ ना, हांगा हें सकयल दाखयला फुटपाथ ना हांगासर। हांगा कितलो त्रास जाता, वन वे रोड आनी तो रोड दोनूय सायडीनी यूज जाता, सकयलसून वयर येतात, हांगा वयर चडोंक जायना, उंच आहा।